परतीच्या बोगस पापामुगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासून कश्ट व्हडले हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज 6व्या दिसाचें आराधन आमच्या मदें आसा डिकन सिल्वेस्टर पयलो उपादेश एका निसा देवाक मान दी. डिकन सिल्वेस्टर आज आपण एकच निसा देवा मान दी. तुझ्या काळजान त्या देवा जागो आसा की तू मानताय एकच देवाक त्याच क्रिस्ताक सोडवून जालो तू मानून आसाय. बॉम्बे पुजा करीने माटमुत्राली वसा न्ही जाल्यार कोणें कितें म्हणलो दुबाव तो आमच्या मतींत आसा. आज तुज्या काळजान त्या देवाक पयलो जागो दिलाय गी. तो देव तुज्या काळजान रास करते आसा गी. एक कडेन आमी चिंतून पळोवया आमच्या जिवितान खंय आमी फसते आसा एक कडेन पळया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें जाकोबाच्या पत्रान 22:4-10 म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच खालती करा. सोम्या समोर तुमकांच खालती करा. सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां ऊंच उबारतलो. आज तूं खालतो जाताय देव तुका ऊंच उबारतलो. न्ही तूं सांबाळयसो जावन तुकाच तूं वर्तो करताय. जस्ट चिंतून पळय. आसुता म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 22:4-10 म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा आनी तो तुमकां वंस उबारतलो. त्या खातीर परतून म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 8-15 वळी पळया कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियांबरी जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. तुमकां मेळिल्लो आत्मो काली आत्म्या विशीं सांगलें. परतून म्हणटा की तुमकां मेळिल्लो आत्मो आदल्या गुलामपणाच्या बियांबरीत जिविताक तुमकां तो व्हरून पावयना. पवित्र आत्मो तुका मुंदरून मुखार व्हरते आसा. पवित्र आत्मो देवाच्या मोगान तुका लासते आसा. पवित्र आत्मो तुका धैर्य दिता. Acts of Apostles chapter 1:8 पळया. दंडोतच्या कृत्यान 22:1-8 पळया आमी. पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमकां बळ मेळटलें. कितें मेळटलें? बळ मेळटलें. कितें मेळटलें? बळ मेळटलें. थोडी जाणां म्हणटा
हांव 40 दीस सोरो सोडटा हांव 40 दीस सिगरेट सोडटा हांव 40 दीस मांस मस्ती खायना हांव 40 दीस उपास करता हांव 40 दीस वायट भितुरा पळयना हांव 40 दीस वायट संवयेंतल्यान मेकळे जाता म्हज्या मुखाचे आज आमी सगळे 40 दीसच करता ताच्या मागीर कांयच ना गी 40 दिसां मात्र गी म्हज्या जिविताची नवसरणी म्हज्या जिविताचें नवेंपण 40 दिसां मात्र गी म्हज्या मुखाचे तर आमी 40 दीस मात्र देवा लागीं रावंक चिंता गी एक कडेन चिंतून पळय आमी कित्याक हर एक दिसा त्या देवाचो आदार मागूंक नसो हर एक दिसा त्या सुमेसान कितें आमकां रावंक नसो त्या खातीर परतुरामागाराच्या पत्रांत 8व्यांत 9वी वळी आमकां म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमांसाच्या अपेक्षा प्रमाणे न्ही बगर पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्ही परतर म्हणटा पळया देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमांसाच्या अपेक्षा प्रमाणे न्ही बगर पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेता पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे आज पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे आमी जियोवया रक्तमांसाच्यो ओडण्यो आज ह्या दिसांनी पयस करया रक्तमांसाच्यो ओडण्यो आमकां दादोशी करूं आमी ट्राय करता जावं फ्रो रक्तमांसाच्यो ओडण्यांत आमी सांपरते आसा जावं फ्रो आज मागया पवित्र आत्म्या हे म्हज्या जिवितान प्रत्येक तरान मनशां कोण आसो एकलोच सोडवंदार म्हाका पातकातां सुटका लाभयतलो एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 आमकां पळया म्हणटा की धर्मदूतच्या कृत्यांत 20:4 ओळी 12 आमकां अपूर्व्यान म्हणटा की ह्या वेळार कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें आसना एकच ते बाचावेचे सुटकेचे आशिर्वादाचे बेसावेचे नांव जेजूचे जावन आसा आयच्या दिसा मागया रक्तमांसाची कुशालकाय आमी सांपोण वंदणेंत आमी सांपोण आज जायते फावटी देवाच्या मोगात आमी मेकळी जाल्या आज मागया आज आमी पिडेस्त जाल्या खंतिश्ट जाल्या दुखेस्त जाल्या अस्कत कांय सांपडल्या आज आमचे दोनी हात मुक्त दवरया जाता जाल्यार इकडे उबे रावा जाला धिमी घालया आनी मागया वेळा हर एका बंद कडेन जेजू आमकां सुटका लाभूं दी हर एका बंदडेत जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळूं दी ताची वर्ती सकत आमचे वळोवच्या खातीर विस्वासान मागया आनी म्हणया वेळा रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपोवन आसा तुका तुज्या वंदण्याचो गुलाम जायनाका तुज्या कुडीच्या वंदण्याचो गुलाम जायनाका तो मनशा कुळाचो सोडवंदार रस्ता जावन आसा तुका आनी म्हाका जापोवन आसा म्हज्या पुता ये म्हज्या लागीं तुका आपयतासा तुका आपयतासा तुका आपयतासा कष्टांनी नश्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरात तुका आपोवन आसा वेळार शांतीचो सागर तो जावन आसा
तुझी मी त्या जेजूच्या समर्पित कर माग्या वेळा तुझ्या काळीच त्या जेजू रुत्या दवऱ्या वेळा सगळं उण्यापडत सुटकाने सोडून लाभतो जेजू तुझ्या मध्ये असाय वेळा सगळं बंदरदा सोडित जेजू आमच्या मध्ये असाय वेळा आपण म्हणया वेळा ते जेजू गुलामान म्हणया वेळा मनुष्य कुळासो जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भरसुमिया तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमकां स्पर्श करया वेळा तुझ्या अमरीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू तुझ्या दोन्ही हात या वेळा जेजूच्या मुखार उबाऱ्या वेळा आज मनुष्य कुळाचो रस्तार तुजो सोडवंत तुजो जीव दोतोर तसो जेजू तुझ्या मध्ये हजर आसा तुझे उणेपण अस्कत कळीत आसा तुझी भिरांत कावचणी कळीत आसा आदल्या गुलामपणां तूं सांपडलाय जांफ्रो आज भायर ये कित्याक तुज्या जिवितान परतून एक नवी दिशा तो जेजू तुका दिवन आसा तुजी कावचणी तुजी भिरांत तुजी अस्कत काय तुजे तो पयस करते आसा तुझे उणेपण तुझे तो पयस करते आसा आज ते जेजू उलो माऱ्या वेळा ते जेजू उलो माऱ्या वेळा जांफ्रो खंयची कावजणी खंयची अडकळ्यो खंयची इरारे खंयची अस्कत काय तूं भोगून आसय जांफ्रो आज तुझ्या जिवितान जायतच ना म्हण आसय जांफ्रो आज ते कुडीचे विश्वे सलाना जांफ्रो आज जांफ्रो त्यो पिडेन वळवळटे आसा जांफ्रो तुझी अस्कत काय आज जैत वरते आसा जांफ्रो आज अस्कत काय तुझे जैत वरते आसा जांफ्रो आज ते जेजू उलो माऱ्या वेळा उलो मार तुझो रक्षक तुझ्या मुखार आसा तुझो सडवंत तुझ्या मुखार आसा तुझो जीव दातर तुझ्या मुखार आसा गुण करतलो वैस तुझ्या मुखार आसा आज त्या वैसा लागी मागे वेळा दोन्ही हात वयर उबार आनी मोण्या वेळा मनुष्य कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा मनुष्य कुळाचो मोण्या वेळार जेजू तुझे वरते सकत आमच्या कुडीच्या विश्व वळवते तुझ्या अमरीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू सगळ्या बॉन्डेज ब्रेक्स मध्ये आमकां आपड जेजू आमकां गुण कर जेजू आमकां आपड जेजू म्हज्या काळजांत जायते घाय आसात जेजू म्हज्या काळजांत जायते खंत बेजार आसात जेजू आपड जेजू जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू आमकां उखल धरतलो आमकां आदार दितलो आमच्या सांगात रावतलो धनी तूं जावन आसाय जेजू रक्षक जेजू तुका आपयतसा बाबा भिया नाका बहिणी भिया नाका मनुष्य कुळाचो रस्ता तुजो रक्षक तो म्हजो रक्षक तो तुझ्या लागीं आसा म्हज्या लागीं आसा भिया नाका विस्वासान मोण्या वेळा खंय तुका पिडा आसा जेजूच्या मुखार उबाऱ्या वेळा तुजी खंत बेजार तुजी अस्कत खंय जेजूच्या मुखार उबाऱ्या वेळा तुझे उणेपण जेजूच्या मुखार उबाऱ्या वेळा रक्षक जेजू तुका आपयतसा भयभीच्या मुखाच्या ताणेच तुमकां आपडला जांफ्रो तुझे कुडे अस्कत काय बघून असते जांफ्रो ते जेजून त्या वेळा घटाय दिला बळ दिला सकत लाभयला एक समाधान संतोष काय तुझ्या जिवितांत उपसायते आसा देमी घालया सांगात म्हणून ते जेजू स्वागत करया ते जेजू आराधन करया ताका वाकणया ताका दिनवासया त्या होगसया आणि ताची कृपा मागून घेऊया सर्वस्वर देवा बापा सडवणीच्या दातारा देवा पुता कारा
सर्वस्व रसल्या सर्वस्व ताणें रचला म्हज्या मोगाचें त्या देवाक आमच्या काळजांत कितें आसा मोतीन कितें आसा सगळें त्या देवाक कळीत आसा त्या देवा आराधन कर म्हणया सडवणेचे दातार जेजू जावन आसा आमची सडवण तो जावन आसा परतून आमचे हात उक्ते दवर आनी म्हणया वेळा सर्वस्वरसल्या देवा बापा सडवणेच्या दातारा सडवणेच्या दातारा देवा पुताक आराधन परतून म्हणया सर्वस्व रचल्या देवा बापा आराधन सर्वस्वरसल्या देवा बापा आराधन सडवणेच्या दातारा सडवणेच्या दातारा देवा पुता आराधन Psalm chapter 29 verse 11 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सकत सकत आज दिवंक ताच्या द्वारे मात्र साध्य आसा जेजू जाकेवाच्या घर उबे रावला तक्षण जाकेवा सकत मेळ्ळी बगसूंक देवे दिवंक असते दिवंक आज तोच जेजू आमकां सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजेच्यो शांतीचो आशीर्वाद घालतलो शांतीचो आशीर्वाद Psalm chapter 30 verse 10 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकूत कर सर्वेस्परा म्हाका पाव सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकूत कर सर्वेस्परा म्हाका पाव Psalm chapter 30 verse 2 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजे देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलो आज काळजाचे गायतांव आत्मीक अडकळतांव म्हाका सुटका लाभय आत्मीक अडकळतांव म्हाका सुटका लाभय Psalm chapter 30 verse 3 म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय आज नवो जीव दितले ते जेजूक आमचे जिवी समर्पण म्हज्या फाटल्यान सांगाता म्हणून म्हज्या फाटल्यान रिपीट करया Psalm chapter 30 verse 3 सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून फोंडान देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव म्हाका दिलोय नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव म्हाका दिलोय नवो जीव दिलोय म्हाका नवो जीव हांव दिलोय तुका आराधन करता तुका आराधन Psalm करता chapter 29 verse 11 सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस्पर आपले परजे सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो सर्वेस्पर आपले परजेचे शांतीचो आशीर्वाद Psalm chapter घालतालो verse 5 म्हणटा की तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयले सर्वेस्परा विश्वासी देवा आज म्हजो आत्मो त्या सुमेच्या हातान घालया आज म्हजो आत्मो चिन्ना कडकडीचे सर विश्वे त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया Psalm chapter verse 4 म्हणटा की म्हज्या पासान मांडलेल्या म्हज्या पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय कित्याक तूं म्हजो आसरो आज खंयच्या पासान सांपडल्या आमी खंयच्या बंदकाणी सांपडल्या खंयच्या वायटाक सांपडल्या खंयच्या इराऱ्याक सांपडल्या सगळ्या बंदकाणींत आमकां सुटका आनी सडवण मेळचे तर मागीर हात आमचो उक्तो धर म्हणया म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हज्या पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हजे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय मुझे पासून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका कित्याक सोडय तूं म्हजो आसरो कित्याक तू म्हजो कित्याक तूं म्हजो आसरो कित्याक तू म्हजो आसरो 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 हालेलुया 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 दोनी हात आमचे वयर बरे सर्वस्व रचल्या देवाक परतून आराधन कर म्हणया वेळार सर्वस्व रचल्या
देवा बापा देवा बापा आराधन सोडवणीच्या दातारा देवा पुता आराधन सर्वस्वर सल्या सर्वस्वर सल्या देवा बापा आराधन सर्वणीच्या दातारा देवा पुता सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्या पवित्र त्रिएका देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्याक आराधन पवित्र आराधन त्रिएका देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन साम चॅप्टर 31 वर्स 14 म्हणटा की पण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातये येता हांव म्हणटा तुंस म्हजो देव साम चॅप्टर 31 वर्स 15 म्हणटा की तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत म्हज्या पाठीक लागलेल्याच्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार साम चॅप्टर 31 वर्स 16 म्हणटा की तुज्या सेवकाचेर तुजे मुखामळ परसळू तुज्या सेवकाचेर तुजे मुखामळ परसळू तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार साम 31 वर्स 17 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता दोनी हात आमचे वयर उबारया आज आमचे निरासपण एकसुरपण कावचिणी भिरांत हडकळ्यो उण्यापण सगळे सुमेचे ते समर्पित करया आनी सुमेची काकूज जोड घेवन जणेकले सांगाता म्हणया सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता म्हणया आमी सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा सगळे निरासपण नस्कतकाय अडकळ्या उडापण इराराय आमकां सण पयसरो दिया वेळा कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो सगळे उलो मान म्हणया आमी सांपरो तुज्या भुरग्यांची समस्या आसा तुज्या गांवाची समस्या आसा कोविडाक सांपडल्यात तुमी सांपरो कॅन्सराक सांपडल्यात हाय डायबिटीस शुगर उणीक जायना लिव्हराच्या समस्या आसा आज विंगड समस्या जिवितान आसा ह्या सगळ्या तो देवाचे उतर आमकां सुटकान सर्वंट लाभते देव करीत सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दिया बळा दैवी सगळं आमच्या देवाने दिया बळा कृपा वळून दे कृपा वळून दे कृपा वळून दे बळा कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता हालेलुया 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 श्रवांतर मारी ललमा क्रांतरा कीरी ललमा श्रवांतर मारी ललमा जेजू तुझे दैवी सदा सणकाचे देव येसुया या येवकरी सदा उंड्याचेर मजो हजर आसाय तुझे उतर चिकानी क्रियात्मक जावन आसाय साम चॅप्टर 33 वर्स 13 म्हणटा की सरकारता सर्वेस्पर नदर घालता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता सगळ्या मनुष्य कुळाक तो पळयता साम चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा की हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवर तुका बोध दितलो म्हजे दोळे तुजे दवर तुका बोध दितलो हालेलुया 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 हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो हालेलुया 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 आमी धरूंक जाय ती वाट तुका दाखय हालेलुया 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 जेजू तुका आमी आराधना करता तुका आमी वाकडटा दिन वाजता तुका आमी स्तुती करता हालेलुया एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांचोवया प्रत्येक तरान मागया आयच्या दिसा
ह्या काकुतीच्या तेरसान आमची जिबी सुमेच्या थंय समर्पण दिवया. आमी गरजे वता जावन ह्या सुवातेर आसाव. आमची गरजो सगळी त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आमच्या जिबितां खंय उणेपण आसा जेजू हे सगळे उणेपण पयस कर आनी तुजी काकूत आमचे निरंतर देवय म्हणून आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. सत्मंता देवा सर्वपदवीधर बापा सर्गानी प्रितमीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांभाळलो ओंकार मोरयेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेलो मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वपदवीधर देवाच्या उजव्या बसला थंय तो जिवे आनी मेलांची मुसबी करून येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्राम देव सदैव सदैव फादर इशू जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार साम आमेन. चॅप्टर 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचे विश्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा. नमान मरे कृपेन भरलेले समिती देवती त्या श्राम देव सदैव सदैव फादर इशू जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. साम चॅप्टर 33 वर्स 30 सर्गात हांव सर्वेस्पर नदर घालता सगळ्या मनशा कुळाक तो पळयता. नमान मरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्राम देव सदैव सदैव फादर इशू जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदराचे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासून. साम चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो. आज मागया ह्या पयल्या मिसरान समर्पण दिवया. हर एक वेळ आमकां जाणवायन भर सुम्या आमचे दायत आमी अस्कत जाल्या आमची अस्कत मत बदल आमची काळजां मनां बदली वायट तातून आमकां निवार. सर्गीच्या ग्रेस्कॅन सर्गीच्या सक्त्यान तूं आमकां भर पवित्रात्म्याच्या देण्यान फळान तूं आमकां भर. जायते पटे म्हज्या मगचे न्हू आमी हातागालची कामां अर्द्याक रावल्यार जावफ्रो आमी कन्फ्यूज जाल्या कितें करचें म्हण कळीत ना वाट कळीत नातल्या बरी वाट मेळतच नातल्या बरी विंगड समस्येन ह्या हजारांनी भाव भयणी ह्या दनपराच्या वेळार ह्या आराधनांत तुमी भाग घेवन आसा. तसो सोमी जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी जाणवायन बरोवन दी उत्तेजन दिवन हर एक वेळ तुमकां राखून दी म्हणून त्या सोम्या लागीं आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदराचे जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासून. जरमे चॅप्टर 29 वर्स 13 म्हणटा की तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो वयस तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमच्या लागींच आसतलो. आज मागया विशेष रितीन सुमेचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हर एक दिसा त्या सुमेचेर आमी भावार्थ दवन आसा. म्हज्या मगच्यान आज मागया
प्रत्येक तर हजारो भाव भयणी तुम्ही जुपासकान ह्या आराधनान भाग घेवन आसा तो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी पिडेन तावन अवघडातावन अनाहतावन सगळ्या वायटातावन तो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून दी सगळ्या बंदखणीतावन तो जेजू तुमकां सुटका लाभून दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वदारा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फळीपणापासून Psalm chapter 41 verse 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितलो कितले बरें भिरांतीन कावचणेन म्हज्या मोगाच्या लायनीन तुमी आसल्या कितले बरें टेन्शनार आसात तुमी भियोन आसात कावचेन आसात कितें जाता गाय म्हणलें घडीत तुमच्या जिवितांत घडला जावं फ्रो कावचेन आसा उतार देवाचें म्हणटा फात्ये आयच्या दिसा त्या उतराचेर भरोसो दवरा येवकरिस्ता तें भरोसो दवरा येवकरिस्ता तें जेजूचेर पातयेणी दवरा आज म्हणा प्रत्येक तरेन कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितलो आदार तो जेजू मात्र तुमकां दिवंक साध्य आसा तो जेजू मात्र तुमकां आदार दिता तो आदार दितालो जावं सा आज तुमकां आदार दितालोच त्या जेजूचेर आमच्या पातयेणी दवरना दोनी हात जाता जाल्यार वयर बारना आमचे समस्यो ते जेजूच्या समर्पित कर म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वदारा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फळीपणापासून Psalm chapter 139 verse 10 म्हणटा की थंयसर तुजो हात म्हाका चलोन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो तुजो उजवो हात आज तो घट्ट धरतलो बिजनेसान सांपडले की लॉस जालें की आज पैसे तुझे कोणे दिना म्हणला गे सांपड नासाय गे रिणांत आसाय गे काम ना गे विजा ट्रायकन आसा गे आज विजा नासतना जीवन आसात गे पारगांवांत तुमी वावर करून तुमचे पयशे नात गे कष्ट तुमच्या जिवितांत जैत व्हरून आसा गे कामाचे समस्या आसा गे आज कुटुंबामध्ये असमाधान आसा इराळे बेजाराय आसा गे हातागाल्ली काम अर्दे रावला बिजनेस लॉस जाला गे ह्या सगळ्या समस्या भुरग्यांची देणे तुका प्राप्त जावना गे सैरीक बरी तुका फावो जावना गे आज कोर्टान केस आसा गे आज प्रत्येक तरा वयल्या वयर तुजे अपराध मांडून आसात गे तुजें नांव पाडकन आसात गे तुजेले कोणी उलयनात गे तुका निंदा करनासात गे आज तूं कावचिणी एकसूरपण अनुभव करून आसा गे तो जेजू एकलोच आज आमचो आदार भरवसो जीवदातार जावन आसा हे सगळे समस्या त्या जेजूच्या हातांत समर्पित करा म्हणया
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपोट आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या फरीपणापासून प्रत्येक तरा पांचवो मिस्टर माग्या आमच्या भाग्यावन पाप साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक आर्च बिस्पांक याजकांक धर्म भयण्यांक डिकन्सांक सगळ्या सेमिनरींत वावरकरच्या सगळ्या ब्रदर्सांक सेमिनरी शिक्षा ब्रदर्सांक सगळ्या इगर्ज मध्ये वावर करता लायकांक आनी सगळ्या आमच्या पवित्र सभेंत आज वावर करता ल्हानात व्हडांक जण एकल्यान जेजूच्या समर्पित कर माग्या सोम्या बरी भलायकी तांकां लाभय राखून व्हर सांबाळून व्हर आमची पवित्र सभा राखून व्हर जेजू तुजी कृपा जण एकल्यान ते वळोवन दी म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. आमच्या मध्ये असं डिकन सिल्वेस्टर हे आराधन ते मंदिरून बरतले. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्यांनो आनी भुरग्यांनो फेब्रुवारीच्या 22 तारखेतावन म्हळ्यार फाल्यां तावन आमी करेजमाचो पवित्र काळ कुरपेचो काळ आमी सुरू करता. जेजू आमकां आपोवणें दिता की आमी ह्या प्राजीत काळातवळ चड आनी चड आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करी जाय. चड आनी चड पवित्रपणांत वाडावळ जोडूंक आमी आशे जाय म्हणून जेजू आमचे तावन आशेता. मोगाच्यानो प्राजिताच्या काळार कितल्या चड मापान आमी आमच्या अंतस्करणाची झडती करन आमच्या आनी जेजू मदल्या त्या संबंधांत आमी खंयसर आसा आमच्या जिवनांत आमी आसल्या कडेच आसून आमचे जिवीत एक नमून इंग्लिशांत आमी म्हणटा स्टॅग्नंट त्या आमच्या जिवनांत कांय चलन ना, प्रगती ना, उन्नती ना असल्या स्थितीर आमी आसांगी या आमी जेजू लागच्या आमच्या संबंधांत वाडावळ जोडून आसा. आनी वाडावळ मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत तेदाळास जाता केदाळा आमी देवाच्या उपदेशांचेर नियाळ करता.
आणि देवाचे उपदेश आम्ही नियाळ करण त्या उपदेशा प्रकार आम्ही आमची जिणी जियेलांगी या देवाचे उपदेश म्हण आम्ही फातकी वाटेर चलोवन आसांगी म्हणलें आमी आमच्या अंतस्करणाची झडती करून पळोवची गरज आसा. आनी देखूनच खरेंच काळार आमी चड आनी चड वेळ मागण्यांक करसूंक आमी आशेता. हर एका शुक्राराची कुर्साची वाट आमी करता आनी तशेंच रेतिरियो मिशन्स अशें पुरा असल्या आत्मीक कार्यक्रमांक आमचो वेळ आमी दिवन जेजू लागसो आमचो संबंध आनीक चड मापान घट करूंक आमी आशेता. देखून मोगाच्यानो आमी आमचो नियाळ सुरू करया देवाच्या 10 उपदेशांचेर. देवान हे 10 उपदेश आमकां फावो केल्यात ताकी आमी त्या उपदेशांकाल जियेवन आमचे जिवीत जेजून दाखयल्या त्या मोगाच्या वाटेर मुंदरसून व्हरूंक फावो. देवान ते 10 उपदेश आमकां दिल्यात. आमचे जिवीत आमी नीज क्रिस्ती जिवीत करच्या खातीर आमी जेजूची फाटलाव धरा. आमी नीज जेजून दिल्ली ती शिकोवण आमच्या जिवितांत ह्या 10 उपदेशांकाल पाळण आसांव म्हणलें आमी जेजूक मोगा खाल आमच्या जिविता मारिफात दाखोवंक फावो. देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ करया देवाच्या पयल्या उपदेशाचेर. आनी हो पयलो उपदेश आमकां वाचूंक मेळटा निर्गमन ग्रंथांत 20व्या अध्यायांत पयल्या वळींतावन हांव सर्वेस्पर तुजो देव, म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. पयल्या उपदेशांत सर्वेस्पर देव जेजू स्वामी पवित्र आत्मो त्रिएक देव आमकां सांगता हांव सर्वेस्पर तुजो देव. तुजो म्हळ्यार आमचो देव एक खासगी देव. ओ देव म्हजो देव तुमचो देव. आनी आमचो देव आमकां उपदेश दितना सांगना की हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण सांगना. आमचो मोगाळ काकुळतीचो देव आमकां सांगता हांव सर्वेस्पर तुजो देव. तशें म्हळ्यार इंग्लिशांत आमी म्हणटा Our God is a personal God. आमचो देव आमचो खासगी तो देव जावन आसा. म्हजो देव तो म्हजोच जावन आसा. म्हज्या काळजांत तो जियेवन आसा आनी म्हज्या देवाक हांवें म्हज्या जिवितांत पयलें स्थान दिवंक फावो. आनी देखून देव आमकां सांगता म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. आनी मुखार वचून देव आपल्या उतरा मारिफात आमकां स्पश्ट करता की ताचे शिवाय आमच्या जिवनांत कसले देव आसूंक शकतात म्हणल्या विशयाचेर देव आमकां स्पश्ट करता. 4थ्या वळींतावन निर्गमन ग्रंथ 20वो अध्याय 4थ्या वळींतावन तो आमकां सांगता मूर्ती वा कसलेच वस्तूचे रूपणें करिनाका. जावं तें वयर मळबार वा सकल्या पृथ्वीर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचे. देव आमकां सांगता मोगाच्यानो मूर्ती वा कसलेच वस्तूचे रूपणें करिनाका. आतां आमचे पैकी थोड्या कडेन सवाल असा जावंक पुरो खुर्सा वयर जेजूची ती मूर्ती आसा. त्या खुर्सा वयल्या जेजूचो आमी कशें आमी नांवान करता. तशेंच मरियमायेच्यो इमाजी आमी दवरता आमच्या इगर्जेनी. सांता भक्तांच्यो इमाजी आमी दवरता आमच्या इगर्जेनी. तर देव आमकां सांगता
त्या पहिल्या उपादेशांत मूर्ती वा कसलेच वस्तूचे रूपणे करिनाका म्हणल्या वेळार आमी कशें समजून घेवचें खुर्सार उंकळच्या जेजूचे रूपणे आमी त्या रूपण्याक नमस्कार करता आमी त्या रूपण्याक आमी आमचो सम्मान आमी दिता गौरव आमी करता तशेंच मरिये मायेक इमाजी रुपार आसले कडेन आमी तिका नमान करता संता भक्तांच्या रुपण्या मुखार इमाजी मुखार आमी रावन मागणी करता देव आमकां सांगता की मूर्ती वा कसलेच रूपणे करिनाका तुवें आनी 5व्या वळीन मुंदरसून आमकां सांगता तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव रूपणे ह्या मूर्तींचे आमी नमस्कार करूंक फावो न्हय आमी स्तुती करूंक फावो न्हय म्हणून हो पयलो उपादेश आमकां सांगता मोगाच्यानो आमी खुर्साक नमान करता खुर्साचो आमी गौरव करता खुरीस आपूण आमी त्या खुर्साची कृपा आमच्या जिवितांत मानून घेता आमी खुर्साचो उमो घेता मोगाच्यानो त्या खुर्सार आसच्या जेजूच्या मुर्तीक नमस्कार करूंक न्हय जेजूचे आमी आराधन करता या भगवंत सक्रामेंतांत त्या खुर्सार आसच्या जेजूच्या रूपण्याक आमी नमान करता गौरव करता त्या जेजूचो आमी मोग करता म्हणून तो मोग आमकां उडास हाडयता खुर्सा वयले ते रूपणे जेजूचे आनी जे कोण त्या रूपण्याक आमी नमान करता गौरव दिता त्या रूपण्याचो आमी मोग करता तशेंच मोगाच्यानो मरिये मायेची इमाज आमच्या घरा आसा जावं पुरो इगर्जेनी आमी दवरता संत भक्तांच्यो इमाज्यो आमी आमच्या इगर्जेंत आसात आमच्या घरांनी आमी दवरता इतलेंच की आमचो मोग तांकां दाखोवंक तांकां नमस्कार करूंक न्हय तांकां आराधन करूंक न्हय आमी नमस्कार आनी आराधन करूंक फावो ह्या सक्रामेंतांत आसल्या जेजूचो मात्र मरिये मायेक आमी वंदन करता संत भक्तांक आमी वंदन करता तांच्यो मुर्ती तांचे रूपणे आमकां तांचो उडास हाडयतात आनी तांचो मोग करूंक आमकां प्रेरण दितात उत्तेजन दितात हो जावन आसा उद्देश जाय जाय मोगाच्यानो खंयच्याय मुर्तीचो या रूपण्यांचो या मुर्तींक आनी रूपण्यांक आमी नमस्कार करूंक फावो न्हय आराधन करूंक फावो न्हय आमचो मोग आमी ह्या मुर्तींक आनी रूपण्यांक दाखोवयत आनी तांकां गौरव आमी दिवयेत आमी नमान आमी तांकां करयेत मुखार वचून देवाचें उतार आमकां सांगता निर्गमन ग्रंथ 20वो अध्याय 5व्या वळींत 3रो भाग तो जावन आसा तो सांगता प्रतिस्पर्ध्यांक सोसी नातलोलो देव हांव जावन आसा देव आमकां सांगता हांव सरेस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोसी नातलोलो देव मोगाच्यानो आमच्या देवाक प्रतिस्पर्धी नांत आनी आसूंक फावो न्हय पूण अस्कत आमी मनशां जाल्ल्यान आमच्या जिवितांत मस्त पोवटी आमी देवाच्या प्रतिस्पर्ध्यांक या जेजूच्या प्रतिस्पर्ध्यांक आमी आमच्या जिवितांत स्थान दिता एका तेंपार हांवें म्हज्या जिवितांत म्हज्या कामाक पयलें स्थान दिल्लें मोगाच्यानो म्हज्या कामाक हांवें पयलें स्थान दिल्ल्यान हांव आयताराचें मिसाक वचोंक सकनातलोलो आनी आयतारा दीस म्हाका मिसाक वचोंक जायना म्हणून सांगून शनवारा संजेरी मिसाक वचोंक हांव प्रयत्न करनातलो
आणि या दोन्ही दिसांनी हांवें मीस आयकोना म्हणून सांगून हप्त्याच्या मध्ये म्हणी रजा असलेल्या दिसा हांव मिसाक वचनातलो. तशें म्हळ्यार हांवें म्हज्या कामाक म्हज्या देवा विरोध प्रतिस्पर्धी हांवें केलें. तशें जावंक पुरो आमच्या जिवितांत मोगाच्यानो आमच्या पैकी मस्त जाणां आमच्या कामाक आमच्या जबाबदारेक आमच्या संबंधिकांक आमच्या आस्तीबदकांक आमच्या भांगारा रुपयाक आमी देवाचे प्रतिस्पर्धी करून तांकां जावंक पुरो आमी आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिता. आमी केदाळा देवाक पयलें स्थान दिता जाल्यार ताचे हर एक उपादेश आमी पाळूंक फावो. आनी पयल्या उपादेशांत तो आमकां सांगता हांव सरस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव. तशें म्हळ्यार आमच्या देवा मुखार आमच्या जेजू मुखार कोणूच प्रतिस्पर्धो आसूंक फावो न्ही. आमी आमच्या कामाक जावं आमच्या जबाबदारेक जावं आमी पयलें स्थान दिवंक फावो न्हय मोगाच्यानो. आनी जर तर केदाळा देवाक आमी पयलें स्थान दिता ताचे कायदे आमी पाळूंक फावो. वय दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां मस्तभोवटी आमच्या कामा दरम्यान आमची दिसपट्टी आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडच्या खातीर जावंक पुरो आमचे पैकी मस्त जाणांक आयताराचें काम आसा, जावंक पुरो शनवाराचें काम आसा. आनी देखून गल्फांत शुक्रारा दीस थंयसर मिसां चलतात. आनी थंयसर आजकाल बदलावन आयल्या शुक्रार रजा दिन नासतना आतां शनवार आनी आयतारा थंयसर रजा मेळोवंक सुरू जाल्या. आनी देखून थंयसर आयताराचो तो कायदो देवाक आमी ताचो पयलो उपादेश पाळून देवाक आमी पयलें स्थान दिवन आयताराचें मीस पेटोवन देवाक आमी सांगूंक जाय की म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या जिवितांत हांव तुका पयलें स्थान दितां. तूं म्हजो देव आनी हांव तुजो भुरगें म्हणल्या त्या भोगणांनी मोगाच्यानो आमी आयताराचे मिसाचो कायदो आमी करूंक फावो मोगाक. तो कायदो म्हणून न्ही पूण पयल्या उपादेशां म्हाका सांगता देवाक आमी पयलें स्थान दी जाय. देवा मुखार आमी खंयच्याय प्रतिस्पर्ध्यांक स्थान दिवंक फावो न्हय. आनी त्या देखून आमी आयताराचें मीस बिलकुल खोळोंक नजो. आनी आमच्या कामा दरम्यान आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा दरम्यान जर तर आमी आमचें काम कळटांक जाल्यार आमचें मीस कळटांक जाल्यार तर आमी शनवारा सांजेर मिसाक वचोंक फावो. आनी शनवारा दिसी आमकां काम आसा जाल्यार आमी हप्त्या मदल्या एका दिसा मिसाक वचून आमचो मोग आमी आमच्या देवा थंय दाखोवंक फावो. आनी ताका आमी सांगूंक फावो की म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या तुजे समोर म्हज्या जिवितांत कोणूच प्रतिस्पर्धी ना. आनी मोगाच्यानो ह्याच पयलो उपादेश दितना पोरण्या तेस्तामेंतांत निर्गमन ग्रंथांत 20व्या अध्यायांत देव आमकां जागवणी दिता ह्या उतरां मारिफांत म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजाशी करतलो. मोगाच्यानो देवाची कठीण उतरां ही देव आमकां सांगता की आमी ताका पयलें स्थान दिवन ताचें आराधन आमी केलें जाल्यार ताका नमस्कार आमी केलो जाल्यार मिसाच्या बलिदानाचो वळ सक्रामेंता मुखार आनी तशेंच आमच्या खासगी कुटुंबाच्या समुदायाच्या मागण्याचो वळ ताचें आराधन केलें जाल्यार आमी ताचे तावन बेसांवां आमी आपणायतल्यांक देखून तो सांगता 6व्या वळींत पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. देखून मोगाच्यानो पयलो उपादेश आमी पाळया आनी देवाचो विश्वासी मोग आमच्या जिवितांत आमी आपणावया.
डिकन सिल्वेस्टर आम्हा सर्वां खातीर मागतलो आमी सण एकली तिमी गेली ह्या वेळार सर्गीच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता तुवें आमकां हो प्राजिताचो काळ फावो केलाय वो कुरपेचो काळ वो बेसांवाचो काळ तुवें आमकां फावो केलाय आमी आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक की कितें आमी तुवें दिल्ल्या उपादेशां काल आमचें जिवीत आमी जियेतांगी या आमचें जिवीत त्या मोगाच्या रस्त्यातावन विंगड गेलां पयस गेलां दा उपादेशातावन पयस गेलां जाल्यार तूं आमकां ह्या प्राजिताच्या काळार परत्यान आपोवणी दिताय बापा तुज्या उपादेशां काल आमचें जिवीत जियोवन जेजून दाखयल्या त्या मोगाच्या वाटेर बक्षणाच्या वाटेर आमी चलोवंक तूं आमकां आपोवणी दिताय अब्बा बापा तुका आमी अर्गां दिता आनी आयच्या ह्या सांजेर आमी तुजें बक्षणें मागता पयलो उपादेश आमी मस्तपटी मोडला ल्हानशा कारणांक लागून आमी आयताराचें मिसाक वचून हांव बापा आमचो मोग आमी तुजे थंय दाखोवन हांव बापा आमचो भावार्थ आमी तुजे थंय उसारून हांव बापा तुजें बक्षणें आमी मागता आनी आयच्या ह्या संजेर आमी एक कुटाम जावन तुज्या लागीं मागता जेजूच्याच नांवान मरिये मायाच्या विनतेन सान लॉरेस आनी सांत आंतोनीच्या विनतेन आमी मागता बापा आमकां तुजो तो पयलो उपादेश आमच्या जिवितान कार्य रूपीत करूंक तुज्या सुपुता जेजूच्या स्पिरितान तूं आमकां नेटय कोणाकच खंयच्याकच वस्तूक आमच्या कामाक आमच्या जबाबदारेंक आमी तुजे विरोध प्रतिस्पर्धी करनासतना अब्बा बापा तुकाच आमच्या जिवितान पयलें स्थान दिवन तुजीच कृपा तुजीच महान मोग तुजीच महान बेसावा आमच्या जिवितान आपणावंक तूं आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता जेजूच्याच नांवान आमेन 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 हालेलुया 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 हालालालालालालाला मलहिला मलरब्बोनी रब्बोनी रब्बोनी ओ राफा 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 एलोही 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 हालेलुया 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 आमचे तकले बागोवे निमाणे बेसावांक आमी तयार जावया म्हज्या मोगाचें आजच कुवेट सांजे 7 ते 9 येया व्हडल्या समयाची सकत आमी अनुभव करया गांवांत आसती तुमच्या कुटुंबांतल्या तुमच्या इश्टांक सांगा कुवेट हे 4 दीस कन्वेन्शनाक ती भाग घेवन दीत कारेस्माचो दीस जावन आसा 2 घंटे त्या समया सांगात रावया येया सांजे 7 ते 9 विशेष रितीन हर इगर्जे खातीर मागतले आज सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 4 दीस सेम मांडावळ सेम टायमींग आनी जायते लोक ह्या रितीन मागून आसा कितल्या लोकांचो उपास आसा ताका तसो जेजू वर्तेक म्हाका आनी तुमकां जाण एकल्यांक भरूं दी
तसेच मार्चच्या 2, 3, 4 तारखे 3 दिवसाच्या रुतीर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च म्हळ्यार बँड्रा इस्ट सांजे 14:30 9:30 म्हज्या मगच्चें हे आमचे डिवायन मेसेजचे ओपन आउटरीच कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दोन्ही लँग्वेजीन आसतलें फादर बेंजिस थॉमस आसतलो फादर रॉक मायकल आसतलो फादर ह्युबर्ट आसतलो आनी फादर सबेस्टीन आसतलो शुक्रार शेनवारा हांव आसतलो ब्रेस्तार आमच्या कुवेटांत आसतलो जाल्यार ब्रेस्तार आराम जावचे रिट्रीट शेनवारा मुक्ता तरी 3 दीस सांजेचे 14:30 9:30 विशेष आराधन पिढे वतार घरचे वतीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे येया वर्त्या सक्तेन आमी बरया जेजूच्या मार्चच्या 3 तारखे फर्स्ट फ्रायडे सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ते 3 वरांपर्यंत सुखान आसतना त्या सुवातेर हजर जाया म्हज्या मगच्चें मार्च 4 तारखे शेनवारा पळय आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान ठाणे सांजेर सकाळी 8:30 थावन सांजे 4 वरांपर्यंत अर्घ वाकाणी तशेंच शिकोण विशेष आराधन आनी मिसेज बलिदान सुखान आसतना जण एकली 1 डे कन्वेन्शनां पोखरान ठाणे थंय मेळया आमी परत मार्चच्या 5, 6, 7 आयतार सोमार मंगळार सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोजा वाडी हे डिसोजा वाडी करवालो वाडी न्ही त्या खातीर डिसोजा वाडी ठाणे त्या खातीर म्हज्या मगच्चें सांजे 7 ते 9 सुखान आसतना येया प्रत्येक तरान ठाणे डोंबिवली कल्याण इवन त्या सुद्दां खंय आसा सगळी सांगात म्हणून ह्या 3 दीस रिट्रीटेन समेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया मार्चच्या 8 तारखेर बुधवारा होलीचो दीस जावन आसा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बाईंदार सांजेर 4:30 तो 7 ओपन आउटरीच जावन आसा सुखान आसतना येया आनी वर्त्या सक्तेन वर्ती सगळं समेची मागून घेवया सांगा एकामेकाक मागा आमच्या खातीर हर एक आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले तशेंच परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया अर्गान तुका सोम्या जेजू म्हजें नांव जेलिशा हांव पेरवायतावन उलयतां म्हाका एग्जामांत बरे मार्क्स आनी भाशणांत भाग घेवंक अवकाश मेळोवंक हांवें पेटिशन घाल्लें एग्जामांत बरे मार्क्स आनी भाशणां हांवें बरें कर्ण केलां हे फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या मोगाच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून म्हणटा अर्गान तुका सोम्या जेजू होगल्याक तुका सोम्या जेजू थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया हालेलुया हांव मंगळूरतां नापोलीन उलयतां हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या पुता किडनींत स्टोन जाल्ले आमी डॉक्टराचे थंय वयताना स्कॅनिंग करूंक सांगलें तें जाल्यार ऑपरेशन नासतना उणें जायना म्हूण तांणी सांगलें ऑपरेशन करूंक आमकां मन नासलें तें जाल्यार आमी देवाचेर वर्त दवरून मागलें 4 दिसांनी तो स्टोन गेलो आतां तो संपूर्ण गूण जाला इतले व्हडले अजाप केल्ले आमच्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या जेजू होगला तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू तशें आमचे खातीर रात आनी दीस मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणटा Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I would like to give 2 testimonies. The first testimony, our driver is a drunkard for many years. And last, he was too much drinking. So the wife left him and went and stayed separately. So after seeing this situation, I put a petition to Brother Prakash and to his team. And they gave me the word of God, Luke chapter 19, verse 6. I started repeating the word of God for 3 months. So recently, I got a good news that his wife has come back and they're staying happily together. The second testimony, I was praying for my nephew's daughter to get good marks in catechism class. And the word was given to me was Wisdom 7:7, Philippians 4, verse 13. I went on repeating this verse several times. So she got second in the class in catechism exam. For working these miracles in my life,
I thank God, and also I take opportunity to thank Brother Prakash and his team. May God bless them abundantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. I'm Sabita. I would like to thank Lord Jesus for blessing my son with promotion. Second testimony, for blessing us to complete the construction of our house. Third, for curing my back pain. For all these blessings, I had put a petition to Divine Mercy Group and we repeated the word of God. Thank you, Lord Jesus, for hearing our prayer. Thank you, Brother Prakash and Divine Mercy team members.